मॅडम पंचायत आहा ती म्युन्सिपालिटी करून सोदताय म्हणून बरं केलाय. पळय पंचायत आहा ती म्युन्सिपालिटी करपाक सोदताले ते आतां ते काल पयर कितें ते बंद केला म्हणजे कशें लोकांनी बोवाळ मारलो, सगळ्या पार्टीच्या लोकांनी बोवाळ मारलो आनी लोकांनी कित्याक ती पंचायत म्युन्सिपालिटीन व्हरता अशें म्हणून बोवाळ मारला म्हणून सरकाराक लज नासलेलो हो सरकार हो परत अशें कितें तरी घालता आनी परत आहा तशें ताका फाटींग घेता. ते घेवच्या पयलीं तेणें खरें म्हणून जाल्यार निर्णय घेवंक जाय, लोकांक कळोवपाक जाय कित्याक ही पंचायत आहा ती म्युन्सिपालिटी व्हरोंक सोदता म्हणून. हेंकां चोरूंक मेळना पंचायती आनी म्हणूनच हे लोक काडटात आनी ते म्युन्सिपालिटीन व्हरता. कितें आसा पंचायतीक योजना पळय राबयतात म्हणजे स्किमी जे आसा ते पंचायतीक चड आहा. जेन्ना राजीव गांधीन पंचायत एक्ट पळय हाडलो तेन्ना लोकांक कोण्णाक हो पंचायत एक्ट बी नाका आसलो. आतां पंचायत एक्टान जायती फॅसिलिटी आसा आनी हो सरकार सुद्दां पंचायतीक लागून कितलें कितें दिता. पण कितें आसा सेक्रेटरी, सरपंच, मिनिस्टर हेंकां सगळ्यांक कितें आसा अशें खावपाची संवय आसा आनी तांकां ऑडिट आसतना ते लोकांक दाखोवचें पडटा न्हू सरकाराक सेंट्रला म्हणून हेंकां ते नाका. म्युन्सिपालिटीचे तांकां काय लागना, ते हांगासरलो पयसो हांगाच वापरचे, ते वयरसून पयसो येयना न्हू. पंचायतीक कितें आसा सेंट्रला कडसून येता, हेंकां चोरूंक मेळना. हालींच पंचायती 50-50 लाख दिल्ले सगळीं झाडां मारपाक कितें तरी काम धंदे वाड्या म्हणजे पंचायती एरियान सगळें काम करचें. 50 लाखाचे हेंच्यांनी आपल्याक AC-BC घेतल्या. असले हे सरपंच आनी हे तलाटी सेक्रेटरी बी पळय आसा हे असले नालायक कशा. हेंकां लोकांची कामां करपाची ना. तूं जर एक पंचायतीन गेलो एक एप्लिकेशन करून जाल्यार तुका म्हणटा ना हो ना तो ना हें दिवंक मेळना, आमकां आजून ऑर्डर येवंक ना, आमकां सर्कुलर येवंक ना, अशें करून हे नाचयतात मेले हे सेक्रेटरी बी आसा पळय आनी तो सरपंच. खरें म्हणून जाल्यार न्ही पंचायतीक जे स्किमी राबयता न्हू अशें कोणाचेच येना. इतल्यो बऱ्यो स्किमी सेंट्रला कडसून येता आनी बरे लोकांक दिवपाक मेळटा. पण मिनिस्टराक ते करपाचें ना, मागीर ते सेक्रेटरी आहा ताका नाका, सरपंचाक नाका. आतां ते जर पंचायत काडून जर म्युन्सिपालिटीन घातली थंय तांकां नागोवंक मेळ्ळें, जाय तशें चोरूंक मेळोंक जाय म्हणून काडटा आनी ते म्युन्सिपालिटीन घालता. दुसरें आतां तालिगांवां फाटल्या दिसांनी म्हाका दिसता 4-5 वर्सां पयलीं पंचायत केल्ली थंयसर, सॉरी म्युन्सिपालिटी केल्ली, पूण ती म्युन्सिपालिटी करून परत मागीर काडले आनी ती पंचायतीन घातली. म्हणजे जें काम म्युन्सिपालिटीक पंचायतीक जावंक जाय पळय हे लोक करिनात आनी हेका लागून हेंकां फंड बिंड कितें पळय येवपाचो आहा तो येवपाचो बंद जाता आनी हेका लागून हेंकां ते नाडूंक मेळोंक जाय, चोरूंक मेळोंक जाय म्हणून हेंच्यांनी कितें केलां ते आतां म्युन्सिपालिटीन करपाक केलें. तरी बरो सगळ्यांनी बोवाळ मारलो आनी आमकां नाका म्हटलो, कित्याक जाय म्हणून गुपचूप काडली, फायल काडली आनी बंद दवरली. म्हणजे केन्ना हेंकां मरे नेरवां येता, कळ्ळें तुका. केन्ना हेंकां नेरवां येता आनी नेरवान हे लोक हें करूंक जाय तें करूंक जाय म्हणजे दाखयता खंय तरी शिजले जाल्यार शिजले, टिकले जाल्यार टिकले अशें म्हणून हेंच्यांनी मदीं काडटा आनी मदीं काडून लोकांक हो हॅरसमेंट करता आनी पंचायत आहा ती म्युन्सिपालिटीन व्हरोंक सोदता. कित्याक पंचायत आहा ती म्युन्सिपालिटी, कित्याक तुमकां नाडूंक मेळना म्हणून म्युन्सिपालिटी करूंक सोदता. आं पंचायतीची स्किमी आहा, सरकार इतले व्हडले स्किमी दाखयता. आमी ते दिशाचे हितून कमिटीन मेंबर आसा, तो कॅप्टन विराटो आनी तानावडे आसा तेतून हे चॅरमॅन बी, तेंच्या हितून दाखयता सरकार हे आसा. तो तानावडे सुद्दां अजब जाता हे कित्याक पंचायत दिनाका म्हणून. आं तो तानावडे सुद्दां अजब जाता, इतले सरकाराचे आसा आनी तुमी लोकां पर्यंत कित्याक पावयनाका म्हणून. हेंकां पावोवपाचें ना, हेंकां मरे काम चोरये, फक्त दीस ढकलतात हे लोक. हे ऑफिसर घेतल्यात पळय हेंच्यांनी मिनिस्टरांनी आपले सोयऱ्या दायऱ्यांक हे लोक फक्त दीस ढकलता. हेंकां काय ना, 8 म्हयनो सोंपलो की हेंचो म्हयन्याचो पेमेंट मेळ्ळो, थंय बसले ते ऑफिसांसून कितें पंचायतीचें कितें आहा तें लुटूंक मेळ्ळें, हें सगळें म्हणून थंय लुटूंक मेळना म्हणून तांकां ती म्युन्सिपालिटी जाय. म्युन्सिपालिटीन गेले की तांकां जाय तशें नागोवंक मेळ्ळें, जाय तशें खावंक मेळ्ळें, जाय तशीं धुमशाणां घालूंक मेळ्ळीं. म्हणुनूच तांकां ही पंचायत आहा ती म्युन्सिपालिटी जाय. हांगा खूब हें आसा, उदक खंय तरी मुरता, लोकांनी चिंतूंक जाय. थोड्या लोकांक दिसता ना सरकार करता जाल्यार बरें करता म्हणून. सरकाराक विचारा पंचायतीच्यो ज्यो स्किमी आहा आज पर्यंत कितल्या लोकांक तुमी पावयले, आज पर्यंत स्किमी तुमी लोकांक पावयले. प्रत्येक घराक गांवांनी खरें म्हणून जाल्यार घर रिपेरींग करपाक 2 लाख 2.5 लाख अशें दिवचें पडटा. तो रमेश तडवडकर पळय कितलीं घरां बांदून दिली तेणें आनी आमदारांचे खंयचे येता
कितें येता कोण तरी दाखयता आपणें दिला म्हणून हो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा ती आमोण्या एकटी बायल रडटा बाबडी तिका 1-2 लाख दिवपाक पंचायतीसून ते पंचायतीचे लोकूय बी नालायक तेजो देर ऑब्जेक्शन हाडटा म्हणून ताका कांय दिवंक सोदिना असले तुमी उलयतना लोकांक जेन्ना तुमचे इलेक्शन बी आसता कोण फाटल्या दिसांनी आमच्या सीएमान म्हटलेले कोणाचें ऑब्जेक्शन चलचें ना कोणाक कांय त्रास जावचे ना कोणाची एनओसीची गरज ना तुमकां रिपेर करूंक मेळटले पयशे मेळटले खंय आहा रे बाबा ते खंय आहा आनी आतां तुका म्युन्सिपाल्टी येवं जाता हय म्युन्सिपाल्टी येवं जाता तुका नाडूंक मेळना म्हणून का तुज्या मिनिस्टरांक नाडूंक मेळना तुज्या सरपंचांक तुज्या तलाट्यांक गोलाटी मारीत भोंवता ते काम कांय नाका आनी अशे रितीन हें करता म्हणजे खरें म्हणून जाल्यार पंचायतीन जी स्किमी आहा ती म्युन्सिपाल्टीक ना आमकां कितले फावटी दिसता आमी पंचायतीन आसलेले आमकां ही स्कीम मेळटली आसली अशें म्हणून कितले बायलो आमचे कडेन येवन रडटा मॅडम ही आमकां कित्याक स्कीम ना पण करतले कितें सरकाराचे म्युन्सिपाल्टी एरिया ती म्युन्सिपाल्टी पंचायत एरिया ती पंचायतूच बेश्टे कोणाक खंय व्हरोन घुसयतात आनी नाका जालें करतात आनी स्किमीचो त्या पयशांचो विलेवट लायता आतांच पळयना 50 लाख धाडलेले तेंच्यांनी खरें म्हणजे जाल्यार रस्त्या वयलीं झाडां बिडां सगळीं मारपाक जाय आसलीं तेंच्यांनी आपल्याक एसी बसयल्या एसी बसून कित्याक तुमच्या घरा कडली एसी बसया घरा कडेन तुमच्या बसया त्या ऑफिसान कित्याक जाय तुमकां फॅन आसा तो चलना असले सगळे नखरे चलता आनी मिनिस्टराक कुसां मारतात आनी आपल्याक जाय खरें म्हणजे जाल्यार मरे शिस्त ना प्रताप सिंग राणे जेन्ना आसलेलो ऑफिस 9:30 म्हणल्यार 9:30 ओपन जाताले आनी सगळे हे खरें म्हणजे दाखयताले ऑफिसर पळय आसलेले पयलींचे तेंडुलकर आनी कोण कोण खुबशे ऑफिसर म्हाका आतां नांवां येना तेंची ते ऑफिसर दाखयताले सर हे रॉंग आहा सर हे अशें न्हू आमकां अशें करूंक जाय आतां हे ना हे पळय ऑफिसर आहा ते सर हे चोरूंक कशें मेळटले ते मिनिस्टरांक दाखयता आनी म्हणुनूच हे कितलीं वर्सां एकाच जाग्यार मेल्ले आहा ते तेका लागून उगडास दवर आनी म्हणून हांकां कितें आहा पंचायतीन आपल्याला नाडूंक मेळना न्हू म्हणून हांकां म्युन्सिपाल्टी जाय ह्यो बरें कर